रिजर्वेशन बायलां खातीर आसा. कितले वर्सां जालीं आमी आयकतात की जातलें रिजर्वेशन जातलें आनी एक कोंकणीन एक म्हण आसा, आज येतलो फाल्यां येतलो पावून पावना म्हणून एक कातार आहा. त्या भशेन प्रत्येक जाण कितें ना जाल्यार कितें कारणां सांगतालो आनी तें मुखार वयतलो. प्रधानमंत्री भारताचो आमचो यशस्वी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजीन आज दाखोवन दिल्लें आसा की जें तो सांगता, जें ते एश्युरन्स दिता तो तें इम्प्लिमेंट करपाचो प्रयत्न करता. 2023 आमी पळयलें की महिला आरक्षण नारी शक्ती वंदन अधिनियम हे 2023 ताणें पास केलें. तातूंतल्यान 33% रिजर्वेशन महिलांक विधानसभेंत आनी पार्लमेंटाक दिवपाचें हें क्लियर जालें. ताजे खातीर जो मुखावेलो प्रोसेस करपाक जाय ह्या इम्प्लिमेंटेशन ऑफ दीस बील तें ताणें ह्या खेपेक स्पेशल पार्लमेंट हाडून पास करपाचें ठरयलें. आतां महिलांक इक्वेलिटी दिवप हें ताजें सदांच पयलीं वचून नारी शक्तीक इम्पॉर्टन्स तो दितालो. पूण ताजें म्हणणें कितें, महिला ह्यो डिसिजन मेकींग भितर पार्टनर आसच्यो. वन्स दे आर इन पार्लमेंट, वन्स दे आर इन गव्हर्मेंट, सो दे बिकम पार्ट ऑफ द डिसिजन मेकींग. म्हणजे जें डिसिजन आमी फाल्यां घेता थंय बायलांक अत्यंत म्हत्वाचो रोल मेळटलो प्ले करपाक. आतां आमी पळयलें सुषमा स्वराजा सारकी बायल मनीस एक्सटर्नल अफेर्स मिनिस्टर म्हणून तिणें एक छाप आख्ख्या जगाचेर सोडली. आजय तिची डिप्लोमेसी याद करता. निर्मला सितारामन फायनान्स मिनिस्टर कंटिन्युअसली कितें बजेटां दिल्या ती आमी पळयलीं. म्हणजे फायनान्स एक बायल मनीस हँडल करपाक शकता येदे व्हडल्या देशाचें हें तिणें दाखोवन दिलें. म्हणजे अशी आतां आर्मी भितर, नेव्ही भितर, एअरफोर्सा भितर महिला वेगळे वेगळे सामील, कोण लेफ्टनंट जनरल जाल्या, कोण एअर वायस मार्शल जाल्या, अशे वेगळे वेगळे स्थानाचेर आज महिला पाविल्यो आमकां पळोवपाक मेळटा. सो वन्स दे रीच दॅट पोजिशन दे आर पार्ट ऑफ द डिसिजन मेकींग इन दॅट फिल्ड. ती जर सगळे फिल्डांत डिसिजन मेकींग करपाक शकता जाल्यार राजनिती भितर डिसिजन मेकिंगां ती कित्याक आसची न्ही. आमी पळयलां की देर आर गूड ब्युरोक्रेट्स, बायलो महिला बरे ब्युरोक्रेट्स आमी पळयल्या. आमकां गोंयाकी खुबश्यो महिला ब्युरोक्रेट्स येवन गेल्या. दिल्लीकी बऱ्यो बऱ्यो महिला आसा ज्यो डिसिजन मेकर आसा. आतां राजनिती भितर कित्याक आसचें न्ही. आनी म्हणून हे राजनितीक महिलांक पार्टिसिपेट करपाक डिसिजन मेकिंगा भितर हें ताणें बील हाडलें. जवळ जवळ 273 महिला आमकां पार्लमेंटाक दिसपाच्यो वेगळ्या वेगळ्या राज्यांतल्यो. खंयच कोणाचें नुकसान ना, कांयच कोणाक ना, कोण म्हणपाक शकना आमचें सीट काडलें आनी तांकां दिलें. ताणें प्रपोजल केलें तें सामकें लॉजिकल प्रपोजल आशिल्लें की बाबा आमी एडिशनल सीट इतले दितात, महिलांक थंय एकोमोडेट करता. तुमचें सीट आसा तशें आसली, तुमचें कांय कोण आमी कमी करना. म्हणजे हें सगळें इतलें सिस्टमॅटीक करून तें केल्लें तें आतां हे विरोधी पक्ष पळय आहा हे तांच्या पोटांत दुखता. आज कशें जालां की थोड्यांक कांयच करपा नाका आनी दुसरो कोण करता तें पळोवपाक नाका की तें करता जाल्यार तें कशें पाड पडटा हें पळोवप. ही मेंटेलिटी आमच्या मनशांची सदांच आसता. हें हांव सगळे कडेन पळयतां. मडगांवां सुद्दां पळयता, हें गोंयाकय पळयता. कितें बरें डिसिजन घेवपाक गेलो की ताका आडमेळे हाडप, थंय आनी कितें नाटकां करप हें चालू आसता. प्रधानमंत्र्याचें डिसिजन क्लियर आशिल्लें, सारकें. ताचे फाटल्यान छक्के पंचे कांय नाशिल्लें. आनी आज मोठ्या प्रमाणात महिला चार्ज जाल्ल्यो आमकां पळोवपाक मेळ्ळ्यो. मडगांव लोहिया मैदानाचेर आमी एक ल्हानशी महिला सगळ्या महिलांनी एक जावन मिटींग दवरली. हांवें धरून आशिल्लें. ती जवळ जवळ पब्लीक मिटींग जाली. तुमी ती कवर केल्या आसतली. पळय बसपाक लोहिया मैदानाचेर जागो ना. 700-800 बायलो पावल्यो. म्हणजे महिलांक इतलो एन्थुजियाजम आशिल्लो आनी प्रधानमंत्री मोदी कितें तरी आमचे खातीर करता ही भावना तांचे भितर आशिल्ली. हें विरोधी पक्षान दाखोवन दिलें की आमकां महिला बिला कांय नाका, आमकां प्रधानमंत्री मोदी करता तें आमकां आडमेळे हाडपाक जाय. हें एकमेव हें जर सक्सेसफूल जालें जाल्यार मोदी तांकां दिसतालें की मोदीली इमेज आनीक वयर वतली. तें केलें जाल्यार आमच्या मुखार कितें जातलें हो प्रश्न तांकां पयलीं पडला. एक्चुअली बायलांचेर महिलांचेर केल्ली इनजस्टीस, ज्या पार्टेन महिला प्रधानमंत्री जाली ह्या देशाची ती पार्टी महिलांक हक्क दिवपाक, बरोबरीचे हक्क दिवपाक अशा पद्दतीची आडमेळी हाडटा. हाजे सारकी आनी ह्या राष्ट्राची शोकांतिका ना खरें म्हटलें जाल्यार. आनी म्हणून म्हाका दिसता महिला हें कोण आडोवपाक शकपाना. आज ना जाल्यार फाल्यां हें जातलेंच, हें निश्चित आसा. अयोध्येचें राम मंदीर जशें प्रधानमंत्री मोदीन करून दाखयलें, काश्मीराचें 370
आर्टिकल 370 कशा पद्धतीने केलाय तेही आम्ही पळयलंय. त्याच भशेन महिला शक्ती, नारी शक्तीक 33% रिजर्वेशन इम्प्लिमेंट करपाचें काम म्हज्या कोतान मोदीच्याच हातांतल्यान जातलें. आज नाल्यार फाल्यां तें पूर्णत्वाक वतलें. तें कोण अडोवपाक शकपाना. ही नाटकां 4 दीस चलता, चड चलना.